हॅलो फ्रेंड, हांव शंकर बोलचें. आमच्या गोंया खातीर आयज हो आमचो एक टोकन प्रोटेस्ट. कित्याक तर मुर्मुगांवान गार्बेजीचो थैमान जाला सारको, आनी फाटी आमी पळयले मुर्मुगांवान गार्बेजीक उजो लागलो, आनी उजो लागतकूच तेतून तेंच्यांनी माती घालून तो पालयला, आनी कशें कितें आतां करूंक उठलें तें आमकां खबर ना. म्हाज्या फाटल्यान हो प्लास्टीक डंप काडा काडा म्हणून हांवें 3 महिने जाले आतां बोवाळो मारता हांव, पूण हो डंप ते काडपाक सोदिनात आनी क्लियर करपाक सोदिनात. आयज मुर्मुगांव लिटरली गार्बेजीच्या टायम बॉम्बाचेर बसलेले आसा, आनी हे गार्बेज मागीर जळयली काय हितून दर्या आमचे पर्यावरणान सगळें मिक्स जातकूच हे आमी ब्रीथ करता. आयज खऱ्या अर्थान गरज आसा हे सगळें असले नॉनसेन्स जे चल्ला हे मुन्सिपाल्टीन बंद करपाचे म्हणून. कितें आयज हे सगळें आमची ल्हान ल्हान भुरगीं भोगतात. फाटी जी आग लागली त्या आगीन जे प्लास्टीक आतां जो पर्यावरण मिक्स जाला उजेन ते आनी सगळे वाऱ्यान बिऱ्यान बीन ते आमी भोगता धाकता. सो आयज म्हाजे कडेन पर्याय ना, हांव ह्या गार्बेजीन न्हिदला. 1 वर जालें आतां, कळ्ळें तुका, 1 अवर टोकन प्रोटेस्ट हो गार्बेजीच्या निशेधान, ह्या प्लास्टिकाच्या निशेधान. हे प्लास्टीक म्हटल्यार पॉयझन. मुन्सिपाल्टीन जे बसलेत कावन्सिलर चेअरपर्सन हे जाणून घेयना, तांकां आमचे प्रॉब्लम्स अंडरस्टँड जायना, आनी उजो लागतकूच मागीर धांवन येता ते फोटो मारपाक, स्टेटमेंटां दिवपाक. कितें हांव मागतां हांगासर उजो लागच्या पयलीं, कोणी लायलो कितें लायलो आमकां खबर ना, पूण हे प्लास्टीक काडा. परत सेम परिस्थिती जातली, परत मुर्मुगांवान सेम परिस्थिती जातली, आनी तुमी हात वयर काडटले, आनी माती घालपाचे कॉन्ट्रॅक्ट तुमकां मेळटले मागीर, आनी तेचेरूय पयशे करा मागीर. कळ्ळें तुका, आरे आमच्या मड्याचेर पयशे करपाचे बंद करा मड्याचेर आमचे पयशे करपाचे. अक्षरशा थकले आमी सारके, पयशा खातीर आमची मडी मेजूं नाका. हांव डिमांड करता की हो जो प्लास्टीक डंप आहा हो जाता इतल्या बेगीन काडपाचो म्हणून. आयज 1 वर बसला, फाल्यां कंटिन्यू बसतलो. कळ्ळें तुका, फाल्यां म्हटल्यार तुका सांगता इन फ्युचर. कितें आयकचो ना, हो डंप काडा आनी आमच्या ल्हान ल्हान भुरग्यांक एक सुशेगाचो स्वास घेवंक दिया म्हणून. देव बरें करूं.